तेन्ना दाजीन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी सांगलें की काँग्रेसीक दुकान बंद करपाचें म्हणून. तेचेर म्हाका एक सांगपाक जाय की काँग्रेसान दुकान उगडूंक ना, हेंच्यांनी दुकान उगडलां दिसता. काँग्रेस हॅज ऑलवेज सर्म धर्म समभाव वसुदेव कुटुंबम सांबाळपी लोक आनी काँग्रेस तसले कार्य करपी न्हू. आतां इलिगल स्ट्रक्चर इन गव्हर्मेंट लँडाचेर रेग्युलायज करता म्हणजे ती बरी गोष्ट आसा, वेलकम करता. म्हाका एक जागृत दाजीच्या नजरेन हाडून दिवंक जाय लोकांच्या की हांगासर जी घरां बांदल्या लोकांनी पयलीं ते काँग्रेसीच्या टायमार बांदल्या. काँग्रेसीनीच तांकां हावस टॅक्स दिल्या, काँग्रेसीनीच तांकां इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिलें आनी काँग्रेसीन आसतना काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसतना तांकां वॉटर कनेक्शन मेळ्ळां. नॉट ओन्ली दॅट तांकां रेशन कार्डूय दिलें, तांकां वोटींग कार्ड दिल्या. जाल्यार काँग्रेस हॅज ऑलवेज बीन हेल्पिंग हँड टू द पीपल ऑफ वास्को अँड एवरीबडी टू गव्हर्मेंट लँड. जाल्यार त्या टायमाचेर काँग्रेसीन तांकां सपोर्ट केला आनी काँग्रेस वील आतां तेंचेर अपोज काँग्रेस इज नॉट डुईंग. आतां ते कितें म्हणटा की एसएमई जाल्यार बट काँग्रेस वॉज इन्सिस्टींग की प्रॉपर जावंक जाय म्हणून कितें जाता ते रुल्स रेग्युलेशन फ्रेम करून सारकें करूंक जाय. आतां तुमी लेटेस्ट पळयलें की लास्ट टायम केलें की प्रायवेट लँडाची जी घरां आसा तांकां रेग्युलायज करता म्हटलेलें आनी देर आर मोर दॅन 7,000 एप्लिकेशन्स येयल्ली. आतां येदो व्हडलो प्रोसेस जाल्यार तितून म्हाका दिसता 200-250 कितें तरी लिगल जावपाचे भितर. सी दे हॅड बीन टेकिंग मेनी एप्लिकेशन हॅज बीन रिजेक्टेड. लोकां कडेन 20,000 घेतले, कोणा कडेन 10,000 घेतले ते प्रोसेस करता म्हणून. आनी सिंपल ग्रावंडाचेर की सपोज कोणाच्या घरान सपोज टॅनंट दिसलो जाल्यार तो सांगलें की मेंटेनन्साक कोण आसा आमचो केअरटेकर आसा जाल्यार दे आर रिजेक्टेड आनी ती फायल हॅज बीन सेंड फॉर रिजेक्शन. जाल्यार दे प्रॉपरली आमचें कितें म्हणणा की बाबा तूं घरा रेग्युलायज करता आनी सडनली ते सेलिब्रेशन स्टार्ट केलें की तुमच्या नांवाचेर घरां करता, आमची घरां जातली म्हणून. पीपल वर हॅपी आनी रॅली बिली काडली. पण सडनली इन द मिडल चीफ मिनिस्टर हॅज ट्विटेड एंड सेड की तुमकां इतले पयशे भरचे पडटले. बट एक्झॅक्टली कितें सांगू ना. बट वॉट इज द फॉर्म, वॉट इज द रुल्स फॉलोड इन द म्युनिसिपालिटी एट प्रेझेंट की जर तूं धाकटें घर तुजें आसा आनी आरसीसीचेर स्लॅब आसा ते जर तुका हावस टॅक्स दितलो दे आर टेकिंग चार्जिंग 950 रुपीज आनी बेश्टे जर मेंगलोरून टाय जाल्यार 750. जाल्यार बाबा रेग्युलायज करतले बाबा कितलो अमावंट आसतलो, वॉट इज द प्रोसिजर वील बी फॉलोड, बाबा ती सिस्टम कशी आसतली. सी देर आर ट्रिलियन्स ऑफ हाऊजीस विच आर इलिगल. लॉट ऑफ मनी आर देर. एकदा जर कोणाचें घर रेग्युलायज जाल्यार हील बी एबल टू स्टार्ट इज बिझनेस, तो लोन प्रोक्यूर करूंक शकतलो भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर. पण तो सारको प्रोसिजर जावंक जाय. ताका रुल्स फ्रेम केल्ले आसा ते फ्रेम सारके केल्या काय ना ते आमी अपील करता. आनी ह्या लोकांनी बेश्टेच लोकांक चडोवन घालपाचे, लोकांक पिशे करपाचे न्हू. करता जाल्यार ती सिस्टम सारके करून लोकांक सारके रेग्युलायज करचे आनी तांकां ती सारके एज पर रुल्स अँड रेग्युलेशन आसा त्या भाशेन तांकां टायटल दिवची ही आमची मागणी आसा. थँक्यू व्हेरी मच. प्रेस कॉन्फरन्साक हांव तुमकां प्रेसांक आमच्या सगळ्यांक वेलकम करता. आमच्या मदीं आसा आमचे मायनॉरिटी चीफ नियाजी शेख, तसोच आमचो ओबीसी चीफ नितीन चोपडेकर आनी तुषार नायक. एक्चुअली वास्कोन आयज असलो इन्सिडंट घडला की आमकां तोंड दाखोवपाक कशें दिसना. जे आमच्या लागून प्रोटेक्ट करता, आमकां लागून वावरतात, तेंचेरूच आयज खंय तरी हल्लो जाला. आयज सकाळी 3 खंय तरी एक इन्सिडंट घडलो. एक पीसीआर वयताली चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटलान आनी थंयसर एक 3-4 जाण भुरगे आसलेले. थंयसर त्या पीसीआरांची ड्युटी आसली की सकाळी 3 तुमी हांगा कितें करतात आनी हे विचारपा खातीर जे रावलेले आमचे पुलीस भाव आनी तेंची ड्युटी आसलेली. हांव सल्यूट करता पुलिसांक की ते स्टॉप करून तांकां विचारलें कितें जालें, तुमचे कित्या खातीर तुमी रावल्या. एक तर कोणी त्रासान आसूंक शकता, नाजाल्यार आनी कितें जावंक शकता, तेका लागून तेंची ड्युटी तेंच्यांनी केली. इतलेंच विचारतात खंय तरी 2-3 भुरगे पुलिसांच्या आंगार येवन पुलिसांक लोळोवन तेंच्यांनी मारले. हो इन्सिडेंट खंय तरी भयानक जाल्लो आसा. वास्कोनूच न्हू, हांगासर खुबश्यो गोंयान आमच्यो केसी जाल्लेले आसा. लॉ अँड ऑर्डर वास्कोन कॉलॅप्स जाल्लो आसा, फूल गोंयभर कॉलॅप्स जाल्लो आसा. हो पयलोच इन्सिडंट न्हू, हो हेच्या पयलीं 3 इन्सिडंट अशेच पुलिसांचेर हमलो जो करून जे आमकां प्रोटेक्ट करता, आमच्या भयणींक प्रोटेक्ट करतात, अशें जाता जाल्यार खंय तरी कितें आमकां भयानक ही गोष्ट वास्को खातीर भयानक जाल्ली आसा. आनी तितून दिसून येयलें की ते भुरगे मांगरातले आसलेले पळय. थोड्याशा भुरग्यां खातीर खंय तरी आख्खे वास्कोचें नांव आनी मांगुरकारांचें नांव पिड्ड्यार जाता. हितूर खंय तरी आमदाराक हांव रिस्पॉन्सिबल करता. कित्याक काय म्हटल्यार
ह्यो 2 गजाली घडल्यो हेच्या पयलीं तेन्ना आमी प्रेस घेवन नासले. हांव सजमला आमचो आमदार सुदारतलो हो सुदारपाचो ना, हो लोकांक कामाक लावच्या आजून खंय तरी वायट गजालींकडे धुकलता. असल्या भुरग्यांक प्रमोट करपाक पळोवंक जायना. तेका कामाक लाय तूं, ते कामाक लाय मरे तूं कितें करता. तुवें वास्कोची हालत खराब करून उडयल्लेली आसा आनी मांगूर खातीर खंय तरी मांगूरकारांचेय नांव पिड्यार जाता. आनी हांव मागतां डीवायएसपी आमचो पीआय आनी एसपी हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा. आतां बाय चान्स तो पुलीस आमचो भाव कितें वायट बरें जाल्लें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसलेलो, तेका खूपच माल लागलेलो आसा. हो प्रेस जाल्या नंतर आमी खंय तरी तेंची खबर घेवपाक तो खंय आसा थंय वयतले. आनी हांव मागतां सपोज हेजेर हांवें म्हाज्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे केस रजिस्टर जाला आनी हांव रिक्वेस्ट करतां पुलीस ऑफिसरांक की केस दामूंक दिवं नाका. पुलिसूच डिपार्टमेंटांतलो पुलीस मार खाल्लेलो आसा. खंय तरी कोणाचेरूय हो प्रसंग येवंक शकता. खंयच्याय डिपार्टमेंटान कोणाच्या दबावा खाली केस तुम्ही सकयल दामून ठेवू नाका. आनी हांव मागतां की ते फुटेज सीसी फुटेज समज आसा आमी करतले आमच्या सायडीच्यान इन्क्वायरी. सीसी फुटेज आसा जाल्यार स्ट्रॉंग एविडन्स घेवन जे कोणी केला तेचेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. आनी हांव मागतां की आमच्या पीआय आनी डीवायएसपी कडेन हेचेर इन्क्वायरी करची. देव बरें करूं. वोट चोरी हो फूल जगभरान जाता, देशभरान जाता. तसोच वास्कोनूय एक प्रकार घडलेलो आसा म्हटल्यार खंय तरी अटेम्प्ट टू वोट चोरी. थोडेच दीस पयलीं एक ऑर्डर काडलेली आसा. ऑर्डर आमच्या बीएलओ जे करून ते बरें काम करताले आनी हो आतां कावन्सील इलेक्शनाचो टायम येयलेलो आसा आनी ह्या टायमार बीएलओ हालोवन खंय तरी रॉंग डायरेक्शनान जावंक जायना. तेका लागून पयलींचे जे बीएलओ आसले तेंकाच कंटिन्यू करपाक जाय. आनी हे बीएलओची ऑर्डर काडलेली आसा. लक्ष्मण राठोड, आकाश टेकू, नारायण डिचोलकर आनी संतोष राजू कांबली हे बीएलओ आता हे खंय तरी लायन हेल्पर जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आसा आनी जे आमकां इमर्जन्सी सर्विसाक हे काम करतात. हे काम इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बरें करतात. पूण तेंकां बीएलओ तूं कित्याक हाडटा, कित्या खातीर हाडटा. एक तर जो हाडला तेचो बापूय बीजेपीचो बूथ अध्यक्ष आनी बीएलओ हे कितें दोगूय मेळोन हे कितें करूंक सोदता काय. तेका लागून हांव रिक्वेस्ट करता इलेक्शन कमिशन आमच्या पार्टी चिफान मेमोरेंडम ऑलरेडी इलेक्शन कमिशनराक व्हरोन दिल्लो आसा आनी आमी सुद्दां एक लेटर डेप्युटी कलेक्टराक केला. आनी हांव मागता की जे पयली बीएलओ आसा तेच काम करतले. आनी म्हाका दिसना की गरज ना की सगळ्यांक हेंकां हे 4 नांवां घेतले तेंकां ऑर्डर काडल्या पूण डेप्यूट करूंक ना. हांव मागतां मामलेदारा कडेन की तेणी हेजेर कठोर एक्शन घेवची. एक्शन इन द सेन्स तेंकां आसा त्या जाग्यार दवरचे. आनी थोडी इन प्रोसेस आसा, थोडे आनीकूय थोडेशे बीएलओ खंय तरी आनी काडपाची आसा म्हणून हांवें फॉर्म सोर्स हांवें काडला. हांव मागतां तेंचे इन्फॉर्मेशना प्रमाणे ते बीएलओ आनी काडचे न्हू. हेंकाय जे पयलींचेच बीएलओ आसले पळय तेच दवरचे जेच्या करून वोट चोरी ही बंद जातली. आनी आमदार ज्या पार्टान आपूण वीक जाता कळ्ळें न्हू. वास्को एमएलए ज्या पार्टान वीक जाता ते पार्टान तो बीएलओ चेंज करूंक सोदता. तेका भंय पडलेलो आसा. जे कावन्सिलर तेजे स्ट्रॉंग दिसता थंय तो काडून आतां कावन्सिल इलेक्शनां तेका भिवनूच तो आपूच जाल्लो आसा. तेका आनी कांय ना. तो फक्त आपल्या तितूरूच आसता. तो फक्त आनी कांय तेका ना. तेजे कडेन कांयच ना. फक्त ते एसडीपीडीन तेजो धंदो सारको तेका उक्तें दुकान करून दिला आनी थंयसर तो करता आनी हांगा तकली हाडून लोकांक त्रास करता. आनी हेच हांव मागता की दोनूय इन्सिडेंट स्टॉप करपाचे. आनी वोट चोरी आनी लॉ अँड ऑर्डर जो कॉलॅप्स जाला वास्कोन तेच्या खातीर खंय तरी म्हाका खुबशे फोन कॉल्स येयले. लॉ अँड ऑर्डर कॉलॅप्स जाला तेका लागून हांव मागता डीवायएसपी आनी पीआय कडेन हेजेर एक्शन जावपाक जाय. जेनी हे केला आनी हेचे फुडें एक्शन कित्याक जावपाक जाय. फुडें कोण करपाक फुडें सरचो ना. ना जाल्यार पुलिसांक म्हाका दिसता थर्ड इन्सिडंट आनी एकदां तकलेर बाटली मारून ते तकली फोडलेली हेची पुलिसाची तकली फोडलेली. हे कितें चल्लां हे म्हाका कांय कळना. हेच्या पयलीं केन्नाच अशें चलनासलेलें वास्कोन. आमी आतां कितलींच वर्सां पॉलिटिक्स आमदार येवन गेले पयलींचे पूण अशें जायनासलेलें. हांव मागतां आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन तेणी एक्शन घेवंक जाय हेजेर.
ना जाल्यार लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाता आनी खंय तरी आमचें गोंय दुसऱ्या वटेन वयता. देव बरें करूं. Also problem also we had taken up that issue and gone to the PWD department by now and we had asked the MLA also ki what are you going to do about this, what the problem. Hinga by now udak na Vasco udak na niwade udav na. So I saw that after एक 8-10 दीस 15 दीस त्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली कसली तरी आणि त्याच्यान त्यांनी उदकाचे कांयच उलोवं ना. वयल्यान तो दुसरे कितें कितें उलोवपाक लागलो. एक तर ते रवींद्र कदंबाचो प्रोजेक्ट उलोवपाक लागलो अशें आमीचे आनी सांगपाक लागलो न्यू लिडर आयला न्यू लिडर फडफडता आनी कितें कितें अशेंच भुरग्या भाशेन उलोवपाक लागलो. I want to tell him one thing that तुझो तो कदंबाचो प्रोजेक्ट इफ यू आर सो कॉन्फिडंट ऑफ दॅट प्रोजेक्ट एक काम कर रवींद्र भवनान एक बरो प्रेझेंटेशन दवर and show all the things की why it is good आणि ते 450 फ्लॅट आणि कितें कितें तुझे ते प्लॅनिंग जे आहा यू प्रूव इट. Have a presentation आमकां सगळ्यांक आपय फुल वास्कोकारांक की why it is beneficial and show us that it is good then we don't have any problem. तो ओल्ड जे जितले खर्च केला 20 करोड आणि कितें कितें केला ते सगळे कांय फायदो ना. तुझे ते न्यू प्रोजेक्ट जो आहा पीपी सांगीत आसता तो यू हॅव अ प्रेझेंटेशन शो दॅट थिंग इट इज गुड देन वील सपोर्ट यू फुल इफ यू प्रूव दॅट थिंग. सेकंड थिंग मागीर तो हे सेकंड थिंग मागीर तो आनी कोण आसलो तो सांगपाक लागलो की काँग्रेस पार्टी ते राहुल गांधी तेका काय ना आमचो जो पुलिंग एजंट जे आसता तेका तेच्यान चड तगली आहा. आय जस्ट वॉन्ट टू टेल हिम सध्या मोदीची जे वोटिंग जाला एमपी इलेक्शनाक फ्रॉम 400 ही वॉज दे वर प्लॅनिंग 400 ते 240 ते आयला इज बिकॉज ऑफ मिस्टर राहुल गांधी आमचो लिडर. And right now, what he's dependent on, त्याच्याकडे मेजॉरिटी ना, he's dependent on Chandrababu and Nitish Kumar is because of राहुल गांधी and because of his caliber. तर तो सांगता तो ते भुरगो आमचे पुलिंग एजंटाचे तेच्यान चड तकली आहे ऑल दॅट इज रॉंग. आणि and one more thing, his MPs from 40 he has reached आमची काँग्रेसची that too he has reached to 100 MPs that is also because of him. So ते तसले ते आमचे लिडराचे अशे ते भुरग्या भाशेन उलयनाका. That is one thing. And one more thing I want to ask, I think Daji is the PDA chairman and there are big projects coming of 700 flats. So I think he also will be known and he must be aware of this thing. The PDA ne tate. So suppose this, what he's going to do, आता सध्या काय नसताना उदक ना. Suppose all those big projects come, so what is his planning? Has he planned some separate pipeline for Vasco and Mormugao? किती केला for the उदकाचे? How that water problem is going to be solved, that also I want him to work on it and tell us how he's going to do those projects, whether they are approved, if they are coming, and if they come, Vasco Karak, how the water will reach